न्ही आमची कशें जाता आमी होलसेल परचेस करतात. एक दिसाक टोमॅटो आमचो सादारण 20 ते 25,000 किलो गोंयांत सेल जाता. आनीक आमी बल्क आमची सप्लायर परचेस केल्ले कारणान आमकां मातशी सवाय पडटा, होलसेल रेट मेळटा. आनी गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा कंट्रोल ऑफ प्रायस रायज, ही स्पेशली गोंयांकच आसा, बाकी खंयच म्हळ्यार आमच्या देशांत खंय ना ही. आनी आमी गव्हर्मेंट हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन थ्रू गव्हर्मेंट ही इम्प्लिमेंट करता. आनी गोवा गव्हर्मेंटाची ही स्कीम असल्या कारणान मार्केट व्हेजिटेबल प्रायसीस कंट्रोलान असतात. आज तर तुम्ही पळयलें जायत आज आमची टोमॅटो 36 आसा, तर भायर म्हाका दिसता 50-55 अशी विकता ते. हो डिफरन्स ह्या स्किमी लागून येता. आमची होलसेल परचेस करता आनी होलसेलच रेटीन आमी लोकांक दिता. तांकां कंडिशन आसा, दे कॅनॉट चेंज द रेट. आमचे सकाळ फुडें सुपरवायझर जे सप्लाय करतात भाजी, ते आमची बोर्डाचेर बरयतात रेट 10 आयटमाचे. 10 आयटम तांणी कंट्रोल रेटी विकपाक जाय. तातूंत टोमॅटो आसा, कांदो आसा, बटाट आसा, कॅबेज आसा, कॉलीफ्लावर आसा, कॅरट आसा, ग्रीन चिली आसा, भेंडी आसा. हे ज्यो भाज्यो जीवनावश्यक चड लागतात घरांक, त्यो गव्हर्मेंटान सबसिडायज रेटीन ह्या स्किमी अंडर इन्क्लूड केला, म्हणून गोंयकारांक ह्यो स्वस्त मेळटात. सर पूण हे इंडियेतून इंडियन फूड ओवरऑल इंडियन सगळ्यात चड सवाय टमाट गोंयांत मेळटा दिसता. आख्या इंडियेची म्हाका खबर ना, पूण सावथ बेल्टाक कन्सिडर केल्यार आमकां सगळ्या म्हळ्यार कर्नाटका, महाराष्ट्रा जर आमी बॉर्डर स्टेटी कन्सिडर करत तर गोंयांक सवाय आसा. इवन आमची एक बरी स्कीम आसा, एश्युअर मार्केट स्कीम, म्हळ्यार शेतकऱ्यांक आमी कंट्रोल म्हळ्यार एश्युअर प्रायस दितात की भाजी प्रोड्यूस करपाक, आनी ही सुद्दां स्कीम बरी आसा. तेन्ना सुद्दां थोडेशे टोमॅटो आमकां एक 2-4 हजार किलो टोमॅटो मेळटा. आतां पावसा टोमॅटो जायना गोंयांत, पूण मागीर पावस वतकीर गिमाक जेन्ना लोक टोमॅटो रोयतात तेन्ना आमी टोमॅटो सुद्दां तांचे कडच्यान विकत घेतात.